quando quieta, levado sanso shivo, jivitu kabedonita, levado amsoro, yukabosu quando quieta, levado sanso shivo, kabedonita, Baba Buddha Kadmya, Mundo Vivasashna, Baba Buddha Kadmya, Mundo Vivasashna. बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोह आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे हासू तुझे सोवे आसू. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आमी बागेवन बार्तोलोमेवाच्या दुसऱ्या नोवेनान आसा. एक सादो प्रश्न आमकांच विचारुया. आमच्या जिवितान आमी सगळीं कुशाल वा सुखी आसा काय? कांय जाणां आमी कुशाल आसा, तर कांय जाणां आमी भोव दुखी आसात आसतलीं. खूब प्रश्न, आडकोळी आनी अवघडायो आमची कुशालकाय चेपून दवरतात. पूण आमचें जिवीत जावन आसा एक देवाची येवजण. जावं कुशाल जावं दुखी, ह्या जिविता वरवीं आमी जेजूचे गोवाय जावंक गरज आसा. देवाची जो येवजण आमी ओळखून घेतल्यार आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतल्या. हेंच करूंक आयचो विशय देवाचे येवजणेक खालती जावन जेजूचे गोवाय जावया आमकां उगडास कोत्ता. तर हीच देवाची सोपून येवजण ओळखून घेवंक दर एकल्याक आमकां बागेवन बार्तोलोमेवाचे विणवणेन कृपा मागून ह्या मिसा बलिदानान शिताबेन वांटो घेवया. आणि पवित्र मिसाची भेट म्हजी आनी तुमची दोनी देव मानून घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी स्वर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणाणू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवळपणाद. ह्या पासत बागेवन सदां सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणाणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कोर, सौम्या काकूत कर. सौम्या काकूत कोर. महिमा देवाक वसुर्गी आनी शांती ताचे इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गेच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता, सौम्या देवा देवाची शिडी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग कोत्तल्यांक दिसो नासलोली वर्ती देणी तुवें तो यार केल्याय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परो वदीक आमी तुजो मोग कोच्या. आमची काळसां तुज्या मोगान पेटोय आनी हे पोरी आमचे आशे वर्ती तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जावो. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलोयता सासणाच्या सासणा. आमेन. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नीज सांबाळतात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताचे नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावं भोगतीन ताच्या पांयां पडात. ते परक्या मनशांक मुणगे 7वो दीस बोश्टाय नासतना पाळतात तितल्यांकूय आनी म्हज्या करारा प्रमाणें जियेतात तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या गोरान संतोसतलो. तांचे होम आनी योद म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या गोरांत सगल्या पोरसांक मागण्याचें गोर म्हूण ते वळखतले. देवाचें उतोरें. देवाचें वडपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. पुतून म्हणया, राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस पृथ्वेर तुज्यो वांट्यो वळखतल्यो. तूं एकलो सोडवणदार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. सबाब राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोशाची गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय प्रमाणे जोडटी कोत्ताय, निती प्रमाणे कोत्ताय परजांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. सबाब राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगलीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. सबाब राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, म्हाका दिलोले कुरपेच्या उजवाडान तुमकां जोण एकल्यांक सांगता. फावो ताचे परोस ओदीक तुमचे विशीं चिंतू नाकात, पूण देवा मापान दिल्ल्या बाबार्था प्रमाणे जोण एकल्यान मागो नासतना आपलें मोल करचें. जशें आमचे कुडीक सोबार सांदे आसात, पूण सगळे सांदे एकूच धंदो करिनात, तशेंच आमी सोबार जाणां आसुनूय क्रिस्ताच्या एकवटान आमी एकूच कूड आनी जोण एकलो एकामेकाचो सांदो. देवान जोण एकल्याक दिलोले केरीत कुरपे प्रमाणे आमचे सोबे वेगवेगळीं देणी आसात. देवाचो संदेश दिवचें देणें जाल्यार आपल्या बाबार्ताच्या मापा प्रमाणे तांचो उपयोग करचो. कारबारांचें जाल्यार बरी कारबारी जावचें.
शिकोवपाचें जाल्यार हुशारकायेन शिकोवचें, शिडकावणेचें जाल्यार बरे भाशेन शिडकावचें, दान दिवपाचें जाल्यार तें उदारपणान दिवचें, अधिकारी आपलो अधिकार जतनायेन चलयतलो, दोयाल्यो करण्यो करतेल्यांनी त्यो हांसत्या तोंडान करच्यो, तुमचो मोग दोंग नासलोलो जावं दी, वायटांचो द्वेस दवरून बरें तें करात, भावा भयणाच्या मोयपासान एकामेकाची अपुरबाय करात, आपणा परस एकामेकाक उखलून दवरात, सुडसुडायेन बेसारमा नासतना ओतम्याचे उर्बेन सोमेस्तांची सेवा करात, बोरवांसो दवरून कुशाल जायात, कोश्टां दोगदांनी तीर रावात, तामून आसतना मागणें करात, देवाचे पोरचे मोदें कोण गोरजेक सांपडला जाल्यार ताका पावात, पोरक्यांक तुमगेर बरे भाशेन घेयात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगलीं उबीं रावया. Sorves porak zoi, sorves porak zoi, sorves porak zoi zoi. Sorves porak zoi, sorves porak zoi, sorves porak zoi zoi. हांव बरो गवळी, हांव म्हज्या मेंढरांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात, म्हणटा सोमी. Sorves porak zoi, sorves porak zoi, sorves porak zoi zoi. Sorves porak zoi, sorves porak zoi, sorves porak zoi zoi. जेजूचें शुभ वर्तमान फावो ते परी पूर करचे खातीर म्हजें काळीज आनी म्हजें वोंड निर्मूळ कर सर्वेस्परान. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू थंय चल्लो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कुडसरून गेलो. आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी पोब मारूंक लागली, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूत कर. म्हजे दुवेक देंवचार जबोर पिडा पिड्डयता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन सिंस्ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागलें, तिका तो उपकार कर आनी धाड. ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परती पालून म्हळें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेळयां सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोर पोटली. तिणें मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हळें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परती पालून जेसून तिका म्हळें, आगे व्हड तुजो भावाड, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणाणो, आयच्या दिसाचो विशय देवाचे येवजणे खालती जावन जेजूचे गोवाय जावया.
बाबा भयणाणू, देवान म्हाका आनी तुका एक एकल्याक आपणाची येवजण थारायलेली आसा. आनी तोच देव म्हणटा, आय हॅव गॉट ए स्पेशल प्लॅन फॉर यू, ए प्लॅन नॉट फॉर डिस्ट्रक्शन बट फॉर ईच वन्स वेलफेअर. आपणाचे प्लॅन तुजें बरेंपण, तुजो बरो फुडार पडूंक, तुजें घट्टण जावंक न्हय पूण तुजें बरेपणा खातीर. बाबा भयणाणू, ही ताची येवजण, हे ताचे प्लॅन कसले बरे बरे ते म्हज्या जिवितान शांती पावोवंक कशें कळोन येतले गाय. बाबा भयणाणू, देवाचें उतर म्हाका दिसाच्या दिसाक देवाची मांडवळ म्हज्या आनी तुज्या जिवितान कितें पळय ती दिसाच्या दिसाक दाखोवन दिता. देवाचें उतर एक थर्मामेत्र कसो. आमी बाबा भयणाणू हो थर्मामेत्र वापरता आनी तेन्ना हो वापरल्या उपरांत म्हज्या जिवितान कितली गरमी आसा, कितलो म्हाका चड गरमी आसा हांव जोर आयलो म्हणटा, थोडी गरमी आसा हांव परवा करिना. हेच भाशेन देवाचें उतर हांव देवाचे येवजणेक कितलो लागीं आसा उकर सरण गेला. देवाचें उतर म्हाका परतून परतून बाबा भयणाणू निटायेर घालता. देवाचें उतर बाबा भयणाणू म्हाका लागीं हाडटा. देवाचें उतर म्हज्या जिविताचे एक्सरे म्हज्या दोळ्या मुखार दाखयता आनी दाखयता आसा. हेच भाशेन बाबा भयणाणू हें देवाचें उतर म्हजो भावार्थ वडीक वाडयता. आयच्या शुभ वर्तमानान बाबा भयणाणू ते कानाची वस्तोरी जेजू म्हणटा, वस्तोरी केदो व्हडलो तुजो भावार्थ. बाबा भयणाणू, म्हजो भावार्थ वाडटलो जाल्यार दिसाच्या दिसाक देवाचें उतरूच म्हाका उपाय जावन आसा. भाग्यवंत पावलो म्हणटा भावार्थ गरजेचो आनी हो भावार्थ बाबा भयणाणू वाडटलो बाय लिसनींग अँड लिसनींग टू द वर्ड ऑफ गॉड. परतून परतून जितलो हांव देवाचें उतर आयकता, आयकून आयकून हो म्हजो भावार्थ ओकूण जाता. हो म्हजो भावार्थ त्या देवाचे थीर जाता आनी भावार्थ भयणाणू भावार्थाच्यो कन्यो म्हज्या जिवितान हांव पाळूंक वेता. बाबानो आनी भयणाणू, भावार्थ म्हज्या जिवितान आसत तर सर्गीचो बाप म्हज्या जिवितान दादोशी जाता. आनी तोच भाग्यवंत पावलो म्हणटा, ओन्ली इन फेथ वन कॅन प्लीज गॉड. भावार्थाच्या जिवितांतल्यान देवाक तुज्यान दादोशी करूंक जाता. वय बाबा भयणाणू, तोच देव, तोच भावार्थान म्हज्या जिवितान देव जरजरान ओडून हाडूंक जाता. जशें आंकवार मारयेन आयज कालच्या दिसाक परब समरुमल्या व्हड तिचो भावार्थ आनी होच भावार्थ बाबा भयणाणू माटवान बसलेल्या पुताक काना गांवांत तुजो भावार्थ तितलो व्हड ओडून हाडटा. पुताक माटोव सोडटा, वस्त्र्यान पावता आनी बाबा भयणाणू ह्या आंकवार मारयेच्या भावार्थाक लागून सगळ्यांच्या तोंडार गोडसाण करून दाखयता. बाबा भयणाणू, भावार्था उदेशी तुज्याय आनी म्हज्या जिवितान देव गोडसाण करून दाखयतलो. जेजू थोर वचाप घडोवन हाडटलो. पयलो विचार करता, स्वत मानता तूं मग तुज्या जिवितान म्हज्यान घडूंक जाता म्हणून. आनी वय म्हणून ताचो भावार्थाची जाप घेतल्या उपरांत बाबा भयणाणू तुवें स्वत मानलां तें तुज्या जिवितान घडोवं अशें म्हणून पेकवणी दीत आनी दीत वता. दर एका मिसाचें बलिदानान भावार्थाचें बलिदान तें. ह्याच खातीर बाबा भयणाणू मिसाच्या बलिदानान भावार्थाची उचलणी. सगळी पवित्र सभा मिसाच्या बलिदानान जमा जाता. भावार्थाची पवित्र सभा, मिसाचें बलिदान, भावार्थाचें बलिदान. ह्या खातीर भावार्थाकूच मिसाच्या बलिदानाक फायदो मेळटा. दुसरे कोण येतात तो बेश्टें पिक्चर कशें, तो टीव्हीर पळयलेल्या भाशेन बाबा भयणाणू ताच्या जिवितान कांयच जावचें ना. तर भावार्थ आमचो जिवो करुया. हे वस्तुरे भाशेन केदो व्हडलो व्हड भावार्थ तुजो हे भाशेन भावार्थ आमचो वाडोवया. दर एका मिसाच्या बलिदानान खतखत्यान भावार्थान वांटो घेवया आनी तोच देव भावार्थांतल्यान म्हज्यान आनी तुज्यान ओडून हाडूंक येता म्हज्या आनी तुज्या जिवितान. हेंच देणें आयच्या दिसाक फावो कर म्हूण आयच्या मिसानूच मागुया.
सगळी उबी रावया. आमचो बाबा चिवो करून येद्या वेळार सोत मानता म्हणया. सोत मानतान देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गान प्रितुमीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें खूस सोंसले ताका खुर्सात सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे मोक्षणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आतां आमची मागणी आमच्यो गरजो दोनूय देवाक थाव्यो करुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या गोवलीक मुन्यारीपण चलयतना देव येवजणेक कालती जावं सगळ्या धर्माच्या जातीच्या देशाच्या आनी भाशेच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक जातीक चाली वरवीं जेजूक गोवाय जावं ताका बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो व कसलोय तरेचो भेदभाव नासतना देव येवजणेक कालती मानून घेवंक दर एका नागरिकाच्या उदरगती खातीर वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हेच खातीर संवसारांत जायती उचामोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाखां अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय निगा घेतोल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टतोल्यांक वेगींच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. आयच्या नोवेनाची मानावड करतल्या गांवोना आनी बावटोना ह्या वाड्याच्या रावतल्या एका गोरब्यांक बागियोन बातोलोमियान बरे भलायकीन दवरूंक तशेंच परदेसान आसात त्या भावा भयणांक राखूंक आनी सांबाळूंक आनी आमकां सगल्यांक हे पेस पिडेंतली निवारूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. भोव मोगाळ बापा बाबार्थाची मागणी बाबार्थान भायर सोडलोनी तुका सायबा थावी केल्यान हांगा जमा जाल्ले म्हजे परजेचे एक काळजान आसलेले मागणे तुका सायबा थावें कोत्ता. ह्या आमच्या मागण्या कांयच्या मिसांतल्यान खेरीत सायबा तुजो कान दी आनी एकाची गरज शांती पावय म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. पेटोवणे वेळार आमी गीत घेवया. C20 पेज 36. C20 पेज 36. Kalvaraco yo unod baba बेदीचेर पडून आतां जाता तुजोच मोगाळ पूत तो पेटयता ताका एक वोटा इग्रोज माता मोगाळ बापा दयाल नोद्रे Manu tuge ibedoni manu tuge. म्हज्या भावा भयणांनो म्हजें आनी तुमचें हें सांजेचें बलिदान हे सकाळचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या पुरो म्हूण मागुया.
हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदारवाक सुरवेस्पोर मानून घेवंक सर्वेस्परा एकेच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरसां तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सोबेक एकवटान आनी शांतीन सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेतरा आनी शासनाच्या देवा सोर उकाळी आनी सोर उठाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता बगो शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट भोगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पोराचे नांवीन येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी शासनीक कोराराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. आवार्ताचो गोट पोरकोठुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जिवंतपण आमी परगटा. तुझ्या येण्या आमी ओतरेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवतपणांचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा बिणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची यावेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दोरेका बाबा भयणाची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवामाई संगाती बागयोन जुजय तिच्या पती बरोबर बागयोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ठाई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीधार बापा, सोर वंदवनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू आमचे बरोबर आनी आमच्या सांगाताक आसा. ह्या जेजूक बरोबर आनी सांगाताक घेवन अपुरबाईन जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून सर्गीच्या बापाक वाखाणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरात आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटूय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळी आनी आयज तूं सोण्याकल्याक आमकां म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगाची शांती पाठोया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो तो जेजू येद्या वेळार आमच्या जिवितान भितर सत्ता. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवटली. ख्रिस्त प्रसादा वेल्यार आमी गीत घेवया. D15 पेज 55. D15 पेज 55. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुके जमीचो शेवदो, उज्या दिव्याक बोलिजलेचे, योद्राक चलूंक बोलुबेचे, उज्या दिव्याक बोलिजलेचे, योद्राक चलूंक बोलुबेचे, तुझे बोगो मागना जिवी न बोल
जेजू आनी पोंवी तुझे बोगो मागना जिवी नामो जेजू आनी पोंवी. प्रार्थूया. कोणवाळ्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांडे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेतात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोखान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Molo preto ula soda anon sotos por Golgotha तुमच्या मना गीता गायता मागीवन बापा गोवली बापा तुमच्या जाग्यार ओळखून घेता गोवली शेल्यो एका काळजा पवित्रित्वे मोहिमा दिता. विरोध कर आमचे पासून भाग्यवंत पार्थोलोमेव. जेजून बासायला ते आमकां फावो जावंक प्रार्थूया. सर्वेस्परा तुझ्या दुर्मदुता भाग्यवंत बार्थोलोमेवान व्हडा भावार्थान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणीन आनी मोजोतीन तुझे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पावूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. देवाचो आदार सदां काळ आमचे ठाय आसूं. आमेन. Apóstolo Santo Bartolomeo